प्रितीच्या बाबडीनं तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो पयलो विस्वर 26-38 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:26-38. आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. एलिझाबेथाच्या गर्भेसपणाच्या 6व्या महिन्यात नाझारेथ नावाच्या गालिलेयातल्या एका नगरांत देवान गाब्रियल दूताक एक सोयरीक जाल्ले आंकवाळी सोरशी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यातल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. ते दादल्याचे नाव जुझे आसले आणि आंकवारीचे नाव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणले, नोमान तुका देवाचे चोड ओपुरबायेचे सर्वेस्पोट तुजे सवे आसा. हे ताचे उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हे नोमान कसले जायत ते चिंतून पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणले, भिये नाका मरिये, तूं देवाचे ओपुरबायेची. आयक, तूं गोरबे जातली आनी एका पुताक जोर्म दितली आनी जेजू हे नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हड तो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चुळयतलो आनी ताचे राज केन्नाच सोंपचे ना. मारियेन देवदूताक म्हणले, म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी भोववर्त्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जोम दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सोबेसपूर नांव दितलो. आनी पळे, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन पुतार पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबावला आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेले कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकण, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिच्या सोरशिल्लो कोड सरलो. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचला तातून आमी पळयता जेजूच्या जल्माची बिजबी आनी कितें घडटा. आंज बडवो गाब्रियेल जो देवाकडसून येता, मोरयेशी येता आनी तिका म्हणटा, तूं एका बाळकाची आवय जातली. पूण तूं बाळकाची आवय जातली दादल्या बरोबर संबंद दवरिनासतना. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या वेळार देवदूत येयलो, आज बरोबर गाब्रियेल येयलो मोरयेशी, त्या वेळार मोरये जुझे बरोबर लग्न करपाची आसली. तांचे उतर जाल्लें, एकामेकाक उतर दिल्लें. आनी त्या वेळार उतर दिल्लें म्हणजे काजार जावपाची उतर म्हणजे तें जालें काजार. पूण भाव भयणीनो, ती बरोबर रावपाक आजून रावंक नासली. आजून ताणें हो लिंगा संबोध दवरूंक नासलो. आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार आंज बडवो गाब्रियेल देवाची खबर घेवन मोरयेशी येता. तिका म्हणटा, तूं आतां गर्भेस जातली दादल्या बरोबर संबंद दवरिनासतना. आनी जेन्ना आंकवार मोरी हें उतर आयकता, ती म्हणटा, म्हजो संबंद दादल्याशी ना, म्हजो संबंद दादल्याशी ना, तर हांव कशे भाशेन गर्भेस जातली. आनी हो प्रश्न जो मोरयेन विचारलेलो तो सारको. कित्याक खंयची आंकवार बायल गर्भेस जावंक जाय जावंक जाल्या तिचे काजार जावंक जाय, तिचे उपरांत तो संबंद दवरूंक जाय दादल्याशी, आनी तेन्नाच ती गर्भेस जाता. पूण भाव भयणीनो, आंज बुडवेक बरोबर गाडवेल तिका 35 वडीन कितें सांगता, तिका सांगता, पवित्र आत्म तुजेर येतलो आनी भोव व्हरतो देव व्हरत्या देवाची शक्ती तुजेर सावली घालतली. हेच खातीर तूं जोम दिवचे आसा त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सोरेस्पोर नांव दितलो. भाव भयणीनो, आदवान जें पातोक केलें, जेन्ना देवान आदवान इवेक रोचली, तें पातोक आख्या मनशा कुडाक गेलें. आनी तें पातोक फकत दादल्या वयर दादल्या कडसून तें आतां पातोक फुडें वेतालें, बायले वयर न्हय,
आणि देखून वो सोमोन मोरयेचो जुजेशी जेजू जावचे पयली ताजो जोल्म जावचे पयली जावंक पावंक पावंक ना. आणि देवान पवित्र आत्म्याच्या आधारान आंकवार मोरयेक गोरबेस केली आणि जेजूक ह्या संसारान हाडलो. म्हणटच भाव भयणीनो जी उतरां आज बडो गाब्रियल मोरयेक उलयलो ती उतरां कितें? पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आणि भोव व्हडट्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. हे कित्याक घडलें काय? कित्याक जुजेच्या आणि मोरयेच्या संबंधा वरवी आंकवार मोरया आंकवार मोरयेन हो जोल्म जेजूक दिवंक ना? कित्याक हो संबंद जुजे बरोबर जाल्लो जाल्यार जुजे वरवी आतां ते पातक आदमाचे पातक जेजू भितर येतले आसले. म्हणटच भाव भयणीनो देवाक जाय जाल्यार देवाक कितेंय करूंक जाता, पूण देवाचे सिस्टम जे आहा ते सगळ्यांकूच एक. ते पातक फकत दादल्यावून येता, बायलेवून येना. आनी ते पातक जेजू भितर येवपाक नाका आसले म्हणून आतां पवित्र आत्मो येता, आंकवार मोरयेचेर सावळी घालता. पूण इतलेंच न्हय, तिणें जबाब दिवचो पडलो, तिणें होय म्हणचें पडलें. आणि जेन्ना आंकवार मोरयेन म्हणलें ही आसा हांव सुरेशपुराची चाकण जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे, तेन्नाच की ह्या पवित्र आत्म्याची शक्ती येयली तिजेर, ही देवाची सावळी सुरेशपुराच्या देवाची सावळी तिजेर देवली आणि ती आतां गोरबेस जाली. आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ करता, आमी कितले फाटी आमकांच कितें चुकीचें शिकयलां, कितें आमकां सांगलां आमी तें घेवन बसता. पूण भाव भयणीनो आंकवार मोरये भाशेन मोरये भाशेन आमी सुभागी जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमी चोत्राय करता, देवाच्या उतराचेर नियाळ करून तें उतर आमी पाळटा, तेन्ना की आमी खरें सुभागी जाता. जेजून आमकां सांगलां एक पाट जेन्ना जेजू शिकयतालो ताजी आवय मोरी आनी ताजे भाव भयणां येयल्ली थंयसर ताका मेळपाक, आनी तेन्ना जेजून म्हणलें कोण म्हजो आवय कोण म्हजे भाव भयणां? जी कोण देवाची खोशी करतात देवाचें उतर पाळटात तींच म्हजी भाव भयणां, तींच म्हजी आवय, तींच म्हज्या फॅमिलींतलो लोक. आयज भाव भयणांनो ज्या भाशेन आंकवार मोरयेन म्हणलें हांव आसा सुरेशपुराची चाकण जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, ही उतरां आमच्या काळजांतान आमी म्हणुया, देवाचें उतर घेवया. आंकवार मोरये भाशेन जें तिणें पाळलें तें उतर आनी जेजूक ह्या संवसारान हाडलो तेच भाशेन हें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान पाळुया. फकत एका मिसाक गेलें हांव देवा रितीराक गेलें हांव उतर आयकलें एका कानान दुसऱ्या कानान सोडलें, आमकां कसलोच फायदो जावचो ना. कितले फाटी आमी उतर आयकलां पूण आमी ताजेर चोत्राय दवरूंक ना. आयज खेरीत भाशेन त्या उतराचेर आमी चोत्राय दवरया, तें उतर आमच्या भितर मास जावनी. तें मास जातकच खरेपणी जें देवान आपल्या उतरान सांगलां तें आमच्या जिवितान कळोन येतलें आनी आमी एक जैतिवी जैतिवून जिवीत जिवंक पावतलें. हेंच करपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडूं येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुरगीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.